जेसू तूं म्हाका जाय. म्हज्या सुखान तूं जाय. म्हज्या दुखान तूं जाय. एमाऊसची वाट. क्लेफास आनी सांगाती जोड अशी वाट. एक एक पाऊल ते फुडें मारता आसतना हे पाऊल निराशीपणाचे. हे पाऊल घुस्पताले. हे पाऊल सांडलोले. जेसू म्हजी पावलां निराशीपणाची. एक सुरी सांडलोली. चितेस दुखेस सगळो वेळ कुशालकाय शांती समाधान नासली. तुझ्या उतरान आनी पवित्र संस्कारा वरवीं म्हजें मन म्हजी कूड आनी आत्मो संत आसुनी. जेसू तूं म्हाका जाय. जेसू तूं म्हजो राय. जेजू आयज आनी सदां खाव तूंच म्हाका जाय. जेसू तूं म्हाका जाय. म्हज्या सुखान. जेसू तूं म्हाका जाय. म्हज्या दुखान. जेसू म्हाका जाय. म्हाग्रेस काय मेळटना. जेसू म्हाका जाय. हांव विंगडोच जातना. जेसू म्हाका जाय. म्हाग्रेस काय मेळटना. जेसू म्हाका जाय. हांव विंगडोच जातना. कितले म्हण प्रश्न म्हजे वाटेर. घरान फावो तें जेवण ना. भलायकी ना. भुरगीं बाळां उपाशी. कितले रीण कितलो लोन. केदो व्हडलो भार. पिडेचो भार. दुनिया अशे वेळार तूं म्हाका जाय. सगळेच वाटांनी आखांत आनी भिरांत. जिविताचें व्हडें बुट्टा दिसता. कशें ताणू
कोणाक उलो मारूं कोण म्हाका पावतलो कोण म्हाका वाटायतलो Book of Jeremiah chapter 33 verse 3 call me and I will answer you call me and I will be answer you म्हाका उलो मारात आनी हांव तुमकां जाप दितलो हुस्कोत मोना हुस्कोत खालसा हुस्कोत कूड आनी ओत्मो दुनिया तुका उबारता हालेलुया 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 जेजू तू म्हाका आसा भलायकी नासतना जेजू तू म्हाका आसा पिडीन जावं पडटना जेजू तू म्हाका आसा जेजू तू म्हाका आसा भलायकी नासतना जेजू तू म्हाका आसा जेजू तू म्हाका आसा पिडीन जावं पडटना जेजू म्हाका आसा जुदादू जातना जेजू म्हाका आसा पोटबुकीन लासतना जेजू म्हाका आसा जुदादू जातना जेजू म्हाका आसा पोटबुकीन लासतना जेजू तू म्हाका आसा सांगाती आसतना जेजू तू म्हाका आसा जेजू तू म्हाका आसा एक सुर हांव जातना एक सुर हांव जातना जेजू तू म्हाका आसा जेजू तू म्हाका आसा सांगाती आसतना जेजू तू म्हाका आसा जेजू तू म्हाका आसा एक सुरो जातना जेजू म्हाका आसा निता उठना जेजू म्हाका आसा चितनानी उठना जेजू म्हाका आसा जेजू म्हाका आसा निता उठना जेजू म्हाका आसा चितनानी उठना हालेलुया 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 हालेलुया
जेजू आमचे एकसूरपणान, जेजू आमचे पिडेन, जेजू आमच्या आपातकान, जेजू आमच्या निराशपणान, जेजू आमच्या सगळे वाटांनी आमी बुडलेली आसा. जेजू जेजू तूं आमकां जाय, जेजू तूं आमकां जाय, जेजू तूं म्हाका जाय. Jesus, every moment I need you. Without you I can do nothing. Without you I can do nothing. With you I can do all things. Jesus, I trust in you. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, I surrender. Lord, I surrender my mind, heart and soul, my each and every cell of my body, every organ I surrender, my family I surrender, my all difficulties I surrender, my children I surrender, my husband I surrender, my wife I surrender, all the members of my family, all my friends, all those who are longing for your grace. Right now, Jesus, we need you. Hallelujah, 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 Jesus,
पातक्यांक तुवें बदल्ली. घातक्यांक तुवें बदल्ली. चोरांक तुवें बागेवन करून सर्गार पावयले. जेसू तुझे विणे रिती शिणे. जेसू तूं म्हाका जाय. तुझे विणे म्हजें घर खाली पडलां. तुझे विणे म्हज्या जिवितान शांती समाधान ना. हांव तो जाकीव. म्हजें घर जाकेवाचें घर. म्हजें जिवीत जाकेवावून पास जाला. जेसू तुका हांव पळोवंक सोदतां. जेसू तुका हांव आशूंक रावतां. म्हज्या घरान तुजो पांय, तुजी सावळी शांती समाधानाची. जेसू बदल काडीस म्हजें. जेजू ये म्हजे खासान. जेजू ये म्हज्या जिवितान. जेजू ये म्हज्या वावरान म्हज्या कोश्यांनी. लॉर्ड कम. Lord, I need you. Budul kalis moje kurmaka novo. Budul kalis moje जाऊं तुझे सारको. Budul kalis moje. Budul kalis moje kurmaka novin. Kurmaka novin. Budul kalis moje. Budul kalis moje जाऊं तुझे सारको. जाऊं तुझे सारको. तू माझा कुमार हांव ती माती मोडून गूण म्हाका हेच मागता सोम्या. बदल वागणूक म्हजी. बदल वागणूक म्हजी कोर म्हाका नवें. कोर म्हाका नवें. बदल वागणूक म्हजी. बदल वागणूक म्हजी जाऊं तुझे सारके. जाऊं तुझे सारके. बदल वागणूक म्हजी. बदल वागणूक म्हजी कोर म्हाका नवो. कोर म्हाका नवो. बदल वागणूक म्हजी. बदल वागणूक म्हजी जाऊं तुझे सारको. जाऊं तुझे सारको. तू म्हजो कुमार. तू म्हजो कुमार हांव ती माती. हांव ती माती मोडून गोड म्हाका. मोडून गोड म्हाका हेच मागता सोम्या. हेच मागता सोम्या.
वेळाची खारीज मन उक्तें करूं आनी दुनिया लागीं तुका नवे मनीस नवी रोसना कर. Send your spirit and renew the face of the earth. धाड जो आत्मो आनी वेळार आमची मनां आमची काळजां नवी कर. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कुणी हात वर उभारून हालेलुया. Hallelujah. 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 बाबणीनो, आमच्या पेल्या सभेई आनी आमच्या इश्टा सभेई कुशी भाशेन आमी वागची ताचेर आमी नियाळ कोत्ता. चवथी कुडीच्या आत्म्याची द्वाळ करणी म्हणल्यार बोणकुणीन आसोल्यांक कितें करची. बोणकुणीन आसोल्यांक पवणो जायते फावटी न्हू म्हजो अनुभव पातकी चड पातकी ते दुसऱ्या पातक्यांक बोट दाखयतात. हांव चड पातकी पूण म्हजें पातक लुबोवपाक हांव कोणाक दाखयता. दुसऱ्याक बोट दाखयतात. आनीक जायते फावटी हांव येता आनीक हो असलो तो तसलो तो तसलो. मागीर मनान एक प्रश्न येता, बाबा हो मनीस कसलो काय. म्हजो घरकार असलो, म्हजो घरकार असलो तसलो तसलो. अरे ही बायल कसली काय. म्हजी बायल असली तसली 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 म्हणटा आसतना प्रश्न मागीर कोणाचो येयलो. घरकाराचो. म्हजी शेजान असली शेजान कोणाक मेळना जाल्यार पुरो. आनी हांवें सांगलां इवन ती मेल जाल्यार आमी दोगांय बरोबर मेल जाल्यार आमकां एकठांय पुरना जाल्यार पुरो. कित्याक हिंगा चोकड्डा आनी थिंगा बी शिमतरी कितें करतली. शेजारा रावले जाल्यार कितें करतली. तो गोंय शेजार न्ही झगडटाय. बट बाबा न्हू जायते फावटी आमचें जिवीत असलें असलें की हांव बरो. हो म्हजो अनुभव. बाबा न्हू जायते फावटी हांव प्रिजनाक गेलां. जायते फावटी हे प्रिजनाक गेलां. आनी एक साक असोच हांव ह्या प्रिजनाक ते दिसा म्हजो बड्डे आसलो. ते दिसा म्हाका त्या प्रिजनाक वचूंक जाय आसलें. बोणकुणा वचूंक जाय आसलें. म्हणटकीर प्रिजनाक वचूंक तितलें सोंपें न्हू. जायते फॉर्मेलिटी आसतात. जायते आदीं हे फॉर्म भर तें फॉर्म भर ही पर्मिशन घे तें पर्मिशन घे. आनी करता आसतना एकटो मनीस येयलो, फादर तुका आनी खंयचो जागो ना रे ते चोरां बोले वचूंक. कितें आनी खंय जागे ना तूं आमच्या लोकांक खंय व्हरपाकू ते चोरां बोले व्हरूंक. आनी ताका म्हणलें बाबा हांव एक चोर, हांव एक पातकी आनी तूं पातकी न्हय. तूं पातकी न्हय. तशें म्हणाक हो गेलो खंयच्यानी आनी पोतून तोंड दाखोवंक ना. बाबडी न्हू ह्या बोणकोणी आसल्या मनशां विशीं ते चोर व्हडल्या कास्ताचे. हाय चोर कितकोन दिसताय. म्हाका थोडे तरणाटे फाल्यां तूं बोणकोणी गेले चोर कितकोन दिसताय.
अरे बाबा तो चोर तू आनी हांव तू आनी हांवूय पातकी तो म्हजे भाशेन तुजे भाशेन दिसताय ते आवय ते कितकोन दिसताय म्हाका व्हरां चोरां चोवपा जाय अरे आनी कोणी झगड्यो तेजे 2 वर्सां फाटीं पोतून गेल्लो कोलवाले सेंट्रल जेलीन एकट्याक वचूंक चान्स पडोंक ना एकट्याक पडलो तेका वयले म्हूण म्हजे लागीं झगड्यो ना म्हाका चोरां चोवपा जाय आसलें चोरां चोवपा चोर तूं आनी हांव हें कित्याक सांगता बावडो जाय ते बावड्यो भणकोणी आसलें सगळें तांकां आदार दिवपाचो आमची वागणूक तांची सगळें वेगळी पूण पळोवपाक गेले जाल्यार ते बरें भणकुणे आहात ते बरें आमच्या उदीक ते बरें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावांनो आनी भयणो क्रिस्ती धर्माची कुडीच्या फायद्याची दोयाड करून चवथी सांगता भणकोणीन आसोल्यांक आदार भेट करची आदार दिवचो आनी जेजू ओदीक तरेकवार भशेन भणकोणी आसात आमी कोण पातकान आसात कोण जिवितान साडलेले आसा थोडी घरान आसात आनी पडे एका देवाच्या उतरान सांगलां हांवें घरान आहात पूण तांचें घर तांकां कितें भणकोण तुवें भायर सरना आनी कोणें भितर सरूंक जायना थोडी जाय ती समुदायान पयलें हांवें ती केन्नाच भायर सरना समुदायाचें एका तांचें घर आनी तीं मोरा पर्यंत थिंगाच आहात पूण बाबा न्हू त्या भणकोणी आसले सगळें तांचें सगळें सांगूंक वेळ ना मागीर केन्ना उलया तांचे खातीर मागूंक जाय ह्या भणकोणीन ते कितें करतात कितें तांचें कित्याक लागून आसात ते कितें तरी तांचे जिवितान कितें जालें चुकलें खंय तरी वाट तांची चुकली ओर थोडी फावटी गरीब ते तांच्या आडीन मर्डर करतात ग्रेस व्हडल्या कास्ताचे चोर हिंग भोंवतात लाखांनी करोडांनी पयशे खावन हिंगा जियेतात आनी तांकां जीव दितात आमी आनी कोणें ल्हान वस्तू घडलेल्यो तांची सेंटेन्स पडला कित्याक तांकां तो बेल दिवपाक तांचे इन्फ्लुएन्स बी कांय ना देखून ते भणकोणी आसात थोडे आसात ते सारके इनोसेंट पूण तांकां कितें तरी नाडबुदी करून तांकां कितें केल्यात जायत फावटी देखून बाबणू ही दोयाडी करून आमचें मन उजवाडून दी आमचें मन चूक ती चूक हांव म्हणना भणकोणी आहात ते बरें म्हणटे ना चूक ती कोणें करूं पूण असले मनशे सगळे तुजें उलोवप तुजें चिंतप वायट आसचें न्हू चोर आमचे भाशेन दिसतात आमी बी चोर ते कितले फावटी आमच्या उतरांनी कोन्यांनी आमच्या भाव भयणीकांचो आमी खून करिना जायत कुत्तादो करिनात पवणो हें म्हणटा आसतना ही घडणी आमच्या गोंयांत घडली भणकोणी विशीं ते खातीर सांगता जायत फावटी हांव शेअर करता ती 3 जाण भाव शेजाऱ्या भितर झगडीं जाल्यो शेजारी आयलो आनी एकट्यान कितें दांडो हाडलो आनी ताची माय कोणा तरी जिवेश मारूंक गेलो तेन्ना एक पूत पावलो आपली माय मारता म्हूण ताणें हातान कितें मेळ्ळो काडलें आनी शेवटून ताचेर मारलें ताचेर मारनाका कितें मेळ्ळें पूण तो जेन्ना पळय मायक मारता तेन्ना हो येयलो पूत आयलो तें काडलें आनी ताचेर मारलें कितें मारलें ताका खबर पूण कितें मेळ्ळो तें काडलें आनी असो हो ताची मायक मारतालो तो मेलो लोकांनी कितें सगळो लोक एकठांय जालो जायत फावटी खोटे समुदाय आसतात खोटो लोक आसतात पळय आयकात आनी तुमचे समुदायान बी वचून घडटाले जागे घालात प्लीज
हें खोटेपण तुमी तुमचेर घेतल्यात. सगळो लोक एकठांय जालो आनी तिगूय भावांक काडले आनी बोडकुणीन घातले. आनी तिगूय भावाचेर एक्चुली मारलोले कोणें? एकट्यान. दुसरो एक भाव कॉलेजीन शिकयतालो प्रोफेसर, ताचेंय बी नांव घातलें आनी तिगूय भावांक जिवीतभर बोडकूण फावल केली. जायते फावटी सोत बी पळोवप ना, आतां केलें ना बाबा न्हू. म्हणजे आमची वागणूक चुकलोलें सगळें, बोडकुणें आसलें सगळें आमची वागणूक बोलूंक जाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबा न्हू ते सांपडल्या देखून ते बोडकुणीन आहात. सांपडनासले आनी सांपडलोले कितले आमचे मोदें थोडे वेळ आमी तांकां निवडून लेगून हाडटात. तुमकां तर हांव सांगता फोर्ट इंडियन पार्लमेंटाचे पळय, इंडियन पार्लमेंटा पळय आमचे जे मिनिस्टर बसून आहात तांचे कितले क्रायम आहा ते सोदून काडात, तांचे कितले केसी आहा ते सोदून काडात. तांकां आमी निवडून दिता ते सगळे भाग घेवन ना. म्हणटरी जायते फावटी हांव पातकी म्हूण ओळखून घेवचे बदलेक हांव कोणाक बोट दाखयता? दुसऱ्याक बोट दाखयता. पूण बाबा न्हू अशें आदामान बोट दाखयलें, आदामान पातक केलें, पूण बोट कोणाक दाखयलें? कोणाक दाखयलें? एबेक दाखयलें. आनी एबीन वगत केलें बायलो म्हण कितें कोमींक कितें? आमी ओगी रावपा आहा तूं? दादल्यांनी कितें केलें आमी ओगी रावपा आहा तूं? बायलेन बोट कोणाक दाखयलें? सैतानाक दाखयलें. आनी म्हाका सांग, सैतानाक पोत्तून बोट कोणाक दाखयलें आसतलें? कोणाक दाखयलें आसतलें? देवाक दाखयलें आसतलें. तुवें म्हाका तर रचूंक नासलो, हांव तांकां कितें करचो नासलो? नाडचो नासलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. कोणूय तर बोडकुणीन पडलो तांचे खातीर मागूंक जाय, तांकां गोट्याचो आदार दिवंक जाय. आनी एक साक हे बोडकुणीन गेल्लो एकटो भाव म्हाका सांगूंक लागलो, फादर हांव पोतून आनी घरा वचचो ना. म्हजें आख्खें जिवीत म्हजें घर म्हणल्यार ही बोडकूण. आय एम हॅपी हियर देन गोईंग होम. थोडे रावतात, थोडे रावतात, वर्सांच्या वर्सां रावतात, पोतून घराक केन्ना वेतलो काय म्हूण. पूण एका भावान म्हाका अशें सांगलें, फादर म्हाका आनी पोतून घरा वचूंक नाका, म्हाका घर बी कांय ना. हिंगा बोडकोण आहा ते म्हजे भाव आनी भयणी, ही बोडकोण आहा ती म्हजें घर आनी भुरगो तो, आनी म्हजें आख्खें जिवीत हांगा सुरूच फादर. आनी म्हाका हें अजाप दिसलें, अरे कोण रावता आपल्याची सजा काबार जातली आनी आपूण केन्ना भायर वेतलो आनी बरें जिवीत जियेतलो हें रावता. फादर तुका कितें दिसता? आमी बोडकुणे आहा ते सगळे चोर नागोणे रेपीस आनी गांवांनी आहात ते हांगा जियेतात ते बागेवन. आनी ताणें अशें म्हणलें, फादर म्हणूंक लागलो हांव घरा गेल्लो, सगळ्यांनी म्हणलें किरमीदूर येयला, किरमीदूर येयला, किरमीदूर येयला, किरमीदूर येयला, किरमीदूर येयला, सगळें म्हजें नांव लेकून विसरलें. एकूच नांव उरलें, कितें? किरमीदूर. फादर आमी हांगासर सगळे पातकी, आमी कोणाक किरमीदूर म्हणनात. आमी आमचे भाव कशे तांकां एकामेकाक पडटात, कोण दोडटात, कोणा म्हार पडटा, कोण बरे नातात, कोण मोत्तात थिंगा. आमी आमचे भाव कशे तांकां कितें करता, एकामेकाक आदार दितात. आनी तसो वचनाका, सगळो लोकूच म्हणूंक लागलो किरमीदूर येयला, किरमीदूर येयला, किरमीदूर आयला. आनी दोनूच दिसांनी म्हज्या मनान अशें जालें, पोतून एक किरमी करची आनी पोतून खंय वचचें, कोण गुन्यांवकारी. किरमीदूर येयला, किरमीदूर येयला. बाबा तो जिवितान आयला, ताणें चूक केली, तो पश्चाताप जाला, ताणें निचव केला, जिवीत बदलून तो पोतून आयला. आमी कितें करूं जाय आसलें? आमी कितें करूं जाय आसलें? ताका बळ दिवपाक जाय आसलें. पूण आमी ताका बळ दिता कितें करपाक? आनीक आनीक
आनी तो म्हणटा फादर हे भाशेन तो म्हजें जिवीत जालें जाल्यार कोणी हेज्यान हांव पोतून किरमी करीत कोणाची आनी पोतून हांव बोणकुडीन आसत किरमी करनासतना हांव हूंय रावंक सोदतां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बाबा नो पवित्र सभेन असे मुशे सभे हुस्को आमचे भाव ते आमचे भयणी ते थोड्यांक तांकां दिसती पडना जाणटे जाल्यात थिंगा जाणटे जाल्यात चलोंक जायना असल्या मनशां थोड्यांच्या जिवितान ताणें कांयच वायट करूंक ना पूण कोणें तरी तांची नाका जाल्लें घातलें. हांवें तुमकां एक केस सांगली एकट्या भावान तेका मारपा म्हूण वचूना तो पूण तेची मांयक मारता म्हूण ताणें कितें केल्लें कितें हातां काडटा तें काडलें आनीक मारलें. पूण दोग ताणें ताचे वरवीं एक तो मनीस मेलो पूण लोकां वरवीं दोग जाणांचें जिवीत कितें गेलें लोकांनी जाय पावटी समुदायान घडटा. अरे बाबा ही वाट सगळ्यांची सगळ्यांनी हां मागीर लोक कितें करता एक सायडीन अशें गेले थोडे अशें गेले हां कोण मेजॉरिटी वीन ना मेजॉरिटी वीन न्हय ट्रूथ इज वीन. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 and 32 पळया कितें म्हणटा तें. जुवांचें शुभवर्तमान 8वा विसूर वळी जुवांचें शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 8 verse 31 and 32. आपणाचेर भावा दवरलो त्या जुदेवांक जेजून म्हणलें आपणाचेर बाबाट दवरतल्या जुदेवांक जेजून म्हणलें आयज आमी जेजूचे बाबाट दवरता वो ना आमी तर जेजूचे बाबाट दवरता बरें कोणी देवाचें उतर आयकात सजमून घेयात. तुम्ही म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार पयलें जेजून म्हणलें देवाचें उतर द वर्ड ऑफ गॉड शूड बी रुटेड इन अ हार्ट. आमच्या काळजान कोणाचें उतर आसूंक जाय देवाचें. राग न्हय दुस्मानकाय न्हय गर्व न्हय आमच्या काळजान मनान कोणाचें उतर आसूंक जाय देवाचें. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 देवाचें उतर. मागीर तुम्ही खरेपणी म्हजे सीस जातल्यात. आमी देवाचें उतर देव आमच्या काळजान आसा जाल्यार आमी जेजूचे सीस जातले नाल्यार सीस ह्या संवसाराचे. कंटिन्यू. आनी तुमकां सोत कळोन येतले आनी सोत तुमकां कळोन येतलें. यू विल नो द ट्रूथ आनी ट्रूथ वील आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतले आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें. तुवें कितलें नाडबुदी केलें म्हूण तुवें कितलें खोटेपण केलें म्हूण तें सोत लिपोवन पुरोना. हालेलुया. Hallelujah. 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 देखीक भावनो भयणो तुवें कोणाचो गुलाम जायनाका आनी तुजो वायटाचो गुलाम जायत पडे हांव लोकांक सांगता. आगो बाय म्हजे लागीं वस्कोताय आहात त्यो म्हाकाच जड जाल्यात. तुज्यो वस्कोताय आनी हांव घेवन कितें करूं. जायत जाणांच्या जिवितान तांचे वस्कोताय आसात वो ना. म्हजे वस्कोताय तुमचे घालून हांव कितें करूं. जायत पडे हांव लोकांक हें बी सांगता तुमी देवाचें उतर आयकत आसतना पाद्रीचो पाटलाव करनाकात. कोणाचो पाटलाव करात देवाचो पाटलाव करात. जायते बडी इगोजी येता आसतना थोडी पाटी कोण फादर येता रितीरा कायजू तो फादर येता हो फादर येता जायत पाटी जाला म्हाका तो फादर येता जाल्यार तो लोक येता मग तो लोक देवाचें उतर आयकूंक येना कोणाक मेळूं येता ना. भावणो आमी देवाचें उतर आयकूंक फावो. एक एका मनशाक आपापले वस्कोताय आसात ताची वस्कोताय घेवन तूं वस्कोत जायनाका.
त्या मनशा कडेन त्या मनशा वरवीं देव तर तुका कितें बरें येता तें घे आनी तुय बोळवून जा ग्रेस जा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून पवित्र सभेन थोडी पाटी न्यू कॉंग्रिगेशन आयली आनी एक कॉंग्रिगेशन आयलें ऑर्डर ऑफ वायट फादर्स म्हूण बाय 19 बाय कार्डिनल वेंगरी म्हूण ताणें एक पाद्रीच्यो संस्था घडली जे जायते जुलूम जायते बणगुणे आसात तांकां सुटका दिवंक बाबा तांचे खातीर उलयतलो कोण ना हे वेळार म्हाका एक माद्री भयणीचो उडगास येता ही माद्री भयण आख्खे जिवीतभर वावुरली ह्या तांचे खातीर नीत तांचे खातीर सत सोदूंक पूण जायत जाणां बाबणो तांचे गुलाम करून दवरतात पांचवी कुडीच्या फायद्याची दोयाळ कोरणी म्हळ्यार वाटसुऱ्यांक बिराड दिवचें वाटसुऱ्यांक बिराड दिवचें जशें ह्या बऱ्या सामारीतकारान त्या वाटसुऱ्याक वेलान हूंय दवरलो खानावळीन दवरलो आनी ताका सांगलें कितें ओगळें पडलें जाल्यार हे पयशे दवर ताचें जेवण दी ताका गरजचें दी ह्या खानावळीन ह्या हॉटेलान रावूंक दी आनी कितें ओगळें पडलें जाल्यार हांव तुका कितें करतलो फारीक करतलो हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आयज आमी सगळें विसरलीं आयज ह्या भुरग्यांक शिकोवंक जाय आमी ह्या भुरग्यांक वाटसुऱ्यांक बिराड दिवंक कोणें शिकोवंक जाय आवय बापायनी नातरां पुत्रांक शिकोवंक जाय वाटसुऱ्यांक कितें दिवंक जाय म्हूण आनी एका मनशाची खबर अशी एक व्हडलो भाटकार तो आनी आदली घरां जाणा तुमी न्हू व्हडलीं घरां ती भाटकारांची हां व्हडलीं ताका घरांतले फोट मारून भायर घातलो आनी हूंय डेस्टिट्यूट हावज ऑफ डेस्टिट्यूट म्हणजे अनाथ तांकां कोण ना रस्त्यार उडयल्लीं अशें घरांत ताका रावचें पडलें आयज जायते फावटी आमी बांदलेलें घर सून येता वो चेडो सांगता घरांतलो कितें कर भायर सर कसलो अधिकार आहा आमकां आवय बापायच्या घराचो पुताक कसलो अधिकार आसा आवय बापायच्या घराचो सुनेक कसलो अधिकार आसा ती आपलें घर आगोवन बोर कितें करता ती कर तुजें पळोवपाक जायना मरे बरें घर काड म्हाका वांटो आसा कसलो तुवें जोतीक हाडलें तें घर जोतीक हाडलें आवय बापायन घर बांदलेलें घर कोणा खातीर आपल्या खातीर तुका तर बांदूंक जाय जाल्यार तुवें बरो कोस कर वावर कर आनी तूं घर बांद आनी सांग हें घर आवय बापायचें घर तुजें करनाका आनी आवय बापाय रस्त्यार उडयनाका हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पूण ह्या ल्हान भुरग्यांक आयज तरी आमी कोणाक आसरो दिता एक सुऱ्या वाटसुऱ्या आमी आसरो दिता ही भुरगीं बी फाल्यां तुज्या घरांत तुका कितें तुज्या घरांत तूं कितें जाता तुज्याच घरांत तूं कोण जालो वाटसुरो आनी तुज्याच घरांत तूं वाटसुरो जालो म्हूण तर कळ्ळें हे भुरग्यांक तुवें शिकयलें वाटसुऱ्या कितें दिवंक बिराड दिवंक एक तूं आवय बापूय म्हूण तर तुका बिराड दिना जाल्यार एक वाटसुरो म्हूण तरी तुज्या घरांत तुज्या आवय बापूय तुका तुजी भुरगीं तुका कितें दितलीं हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावणो देवाची उतर कितें सांगता चीट दिवन आमी आयकुया हेब्रेवांक बरयल्ली चीट 13वा आविसूर वडी 2 13
Page number 2198. Okay, we'll begin with the verse 1, 2, 3. एकामेकाची भावण कशी मोगान जियेतात एकामेकाची भाव भयण कशी मोगान जियात. एकामेकाची भाव भयण कशी मोगान जियेतात मोगान जियात. रागान जियेपाक जायना, कुडनाटकायेन जियेपाक जायना, गर्वान जियेपाक जायना बोगसणे दिना आसन जियेपाक जायना. मागीर परक्यांक तुमगे बिराड दिवंक विसरू नाकात. पोरक्यांक तुमगेर बिराड दिवंक विसरूं नाकात. पूण हांव नको, हांव जे आमचे गोंयान जे बील आयलां, कोण कशें बील तें भुमीपुत्रा आनी भुमीपुत्री बी म्हणटी हांव बरें नको. म्हणटरी कोणें तुमगेर तुमी बिराड दिलें, तुमकांय बी कोणें फटोवचें न्हू. हें बिराड कोणे फाल्यां आनी कोणाक दिवंक जाय, म्हण कोणें तुमकां फटोवचें न्हू. जे भुमीपुत्रा आनी भुमीपुत्री म्हूण जे बील काडलां ताचे विशीं. अशें करून थोड्या जाणांनी नकळो जावन देवाच्या दुतांक आपल्या घरांनी घेवन ताचो परामोस केलो. जायती पावटी हे अनाथा वरवीं, हे सांडलोल्या वरवीं दिव येता आनी कांय पावटी देंवचारूय येवंक शकता. बी केरफूल, बी केरफूल. थोडी पाटी आमी गोंयकार उदार, क्रिस्तांव जायती पाटी उदार काळजाची, पिशेपणाक वचची न्हू. कोणाक दवरलो जायते पाटी इगोजी कडेन घडटा, इगोजा कडेन घडटा. फादर आमकां कांय ना सांगतात, पूण मातशी चवकशी करची. खरेंच कांय ना. जायते पावटी असल्या मनशांक दवरता आसतना हांव डायरेक्ट पुलिसांक आपयतां. कित्याक एखादी गरज ते दियात आनी तांची दवरात. कित्याक जाणा, फाल्यां तांकां दवरप म्हणल्यार आमचेर प्रेशर येता. फाल्यां ते कितें करूं शकता. एक आमच्या हिंगा कंपाउंडान बरेंच कॉप मारल्यान सुशेगाद न्हिदोन आहात. मागीर वाटसुऱ्यांक बिराड दिवचें जालें, पूण आमचेरूय कितें आसता, थोडी पावटी बिराड आसता. तेंय कोचें. मुखार कोयदी जाल्ल्या बरोबर तुमी कोयदी जाल्ले परी बणगणीत आसलेल्यांचो उगडास करात. सजमल्या न्हू. देवाचें उतर कितें सांगता, बणगणे आसलेल्यांचो कितें करात, उगडास करात. मागीर आनी पिडा बी सोंसतात तांचोय उगडास करात. पिडापीड सोंसलेल्यांचोय उगडास करात. कित्याक तांचे भाशेन तुमी अजून संवसारांत आसात. ओके. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सोवी कुडीच्या आत्म्याच्या फायद्याची कोणी म्हळ्यार पिडेवंतांची सेवा करची. कोणाची सेवा? पिडेवंतांची. पिडेवंतांची सेवा करीत जाल्यार तुका जायती बेसांव मेळटात, जायती बेसांव मेळटात. बाबा केन्ना कोण पिडेन जायत म्हण आमचें सांगपाक जायना. केन्ना कोण पिडेन आसत म्हूण सांगपाक जायना. म्हणटरी पिडेवंतांक भेट करची. जे घरान कोण पिडेवंत आसा ते पिडेवंताची सेवा करता आसतना पिडेवंत अशें म्हूण सेवा करनाका. हांव कोणाची सेवा करता? कोणाची? देवाची. आनी तुवें हे तुज्या घरकारां सवें, घरकान्नी सवें, बापाय सवें, पुताय सवें, हे भाशेन तुवें सेवा करीत वास आनी येना. पावणू एका दिसाक सांत फ्रांसीस शावेरच्या जिवितान अशें घडलें. सांत फ्रांसीस शावेर गोंयांत येवचे पयलीं एका हॉस्पिटलान ताका दवरलो पिडेवंतांची सेवा करूंक, तरणाटो तेन्ना. आनी ह्या हॉस्पिटलान घाण मारताली. हॉस्पिटलान घाण मारताली. कित्याक त्या हॉस्पिटलान सगळे कुसलोले मनीस आसले. जायत पाटी हांव सांगता, मनशाची घाणी असली आनी घाण ना, जायना सोंसपाक बाबा न्हू. ताका लागून कोण बरो ना जाल्यार रोखडेच वखद घालूंक जाय, ते काडूंक जाय. जीव पडटा तो काडूंक जाय, नाजाल्यार तें घरान आनी थिंगा रावपाचें ना.
म्हणटरी सांत फ्रांसीस शावेराक घाण येवपा लागली. जेवण चलना, न्हीद पडना तेच्या सारकी. आनी सांत फ्रांसीस शावेराक कशे भाशेन ह्या पिडेवंतांची सेवा करूंक जाय. कितें करूंक जाय? सेवा करूंक जाय. आनी तांचे जे किडे ही मातेरी काडना ते आनी कुसोन कुसोन मोत्तले, कुसोन कुसोन आनी मोत्तले आनी सगळी घाण कुट्टां पडटली. तुमी केन्ना पळयल्यात जिवे आसतना किडे पडलेले? तो वास सोंसपाक जायना. जायत पडे हांव मादर ट्रिजाचे तांचे हितून येतालो, जायना, बरें डिफिकल्ट. हांव म्हणटा मुगो एक दीस तेंची एक करूंक जायना आनी हे माद्री भयण्यो सदां कशें रावतात आनी कशें काडटात. तगडी घुंवळ येता सारकी. खबर न्हू, हो मागीर मागणें कोत्ता आनी मागणें कोत्ता आसतना फ्रांसीस शावेर मागणें कोत्ता ही घाण काडूंक म्हाका बळ्ळी. वो वास येना जावपा म्हाका कितेंय कर. आनी तो खंय मागणें कोत्ता आनी तेंची मातेर पडटा ती काडटा आनी जिबेक लायता. ताची मातेर खंय तो चाखता आनी त्या दिसा सावन खंय ताका घाण म्हणलोली आयली ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हे ते बागेवन बेश्यो तांचे बागेवन न्हय ते. तांचे जिवितान नॉर्मल मनशा लागीं सर्वसाधारण मनशा लागीं करूंक घडोना ते ताणें केलें. कोणाच्या आदारान? कुठरी बाबडनो जाय ती पिडेवंतां आसतात, जाय ती पिडेवंतां. तेंची सेवा करतले खातीर केन्ना तांकां पोरवी दिवया. आमी घोडी तेंची सेवा करूंक पावना, पूण थोडीं चेडवां आहात ती खंय मालकिऱ्यात. सून बाबडी आपली आवय जाल्ल्या भाशेन कोणाचें काडटा? कोणाचें? सासमायचें. आनी चेडवां सागवाद घेवन येतात. होय मांयक गितू दी सुपाश दवरली, मांयक हें केलें ना, मांयक तें केलें ना. आनी सून बाबडी काडटा आनी काडटा. एक सायडीन सासूचें काडटा आनी दुसरे सायडीन कोणाचें काडूंक जाय हें? अरे चेडवानो, ही सून पळय हाडल्या ती सासूचें काडूंक ना, पूण ती बाबडी काडटा. आगो 2 दीस हांव रावतां गो, मायची चोड पडटा. आवय माय बारीक जाली, बारीक जाली. हांवें माय हें केलें तुका, माल तुका. अरे ती सून तिका कितें भोगता जाणा तुमी? तुजी सासू माय थंय घरांतली भायर घातल्या आनी हिंगा सून आहा ती सासूमायचें काडटा. बाबडनो, अशें कोण आदार दितल्यांक, कोण ती सून जावं चेडू जावं कोणू जावं, तांकांय बी आमी उर्बा दिवंक जाय आनी तांचे खातीर बी आमी कितें करूंक जाय? हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी एक वस्तुरी तिका पुतू जल्मलो, मोनो, कुड्डो, बेरो आनी पांगडो. कुड्डो, मोनो, बेरो आनी ही वस्तुरी एकटो चेडो तो आनी एक दू. ही वस्तुरी हे चेड्याक न्हू इतली बरी पळयताली मामी ताची, इतली बरी. आनी ती म्हणटाली हो कुड्डो, मोनो, बेरो आनी पांगडो पूत म्हजे घरान देवाचें बेळसांव. हालेलुया, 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 हालेलुया. हो पूत, कुड्डो, मोनो, बेरो आनी पांगडो म्हजे घरान, आनी हो पूत तर म्हजे घरान बेळसांव जाल्यार ताची सेवाय बी करूंक हें म्हाका बेळसांव भाग. जेन्ना हो पूत मागीर मेलो तेन्ना बरें दुखलें बाबड्याक. कित्याक सांगतालें फादर, ह्या पुताची सेवा करता आसतना देवान म्हाका कांयच उणें केलें ना. उणें केलें ना.
म्हजी भलायकी बरी आसा वेता थंयसर कितें ना कितें सगळे वाटेन देव म्हाका पावता. हो पूत म्हज्या घरान बेळसांव, जे घरान माय आसा कोणी ती आपलेपण पिशपण करतली. सासूमाय आसा, पूत आसा, घरकार आसा, ती बेळसांव म्हूण घे आनी तांची सेवा कर आनी देव तुजेर साबार देणी आशिर्वाद उतयतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पवणू ह्या वेळार उडगास येता मादर ट्रिजाचो. फुडें उडगास केला मादर ट्रिजाचो. तेजी कॉन्वेंटा न्हू तें वचूंक म्हाका उमेद दिसता. आमच्या गोंयांत सुमार 4 आसलीं. एक पेंजीमचें मातशें बोन आहा, नाल्यार जायते फावटी ह्या कॉन्वेंटांनी हांव विजीट करता. केन्ना घडये ऑर्डिनेशन डे, केन्ना घडये बर्थडे कित्याक असले हितून संदी घेवन थंयसर वेता. तेंची न्हू कॉन्वेंटां बरी नितळ. जायते फावटी हांव गव्हर्मेंट प्रोवायडरी म्हणटा गव्हर्मेंट हितून गेलां. ओ माय गॉड नाका रे बाबा. हांव असोच आनी एक गांवांत आसलो. त्या गांवांत अशी एक प्रोवायडर आसली आनी सकाळ फुडें मिस करून वेतालो. थिंगा ते कॉन्वेंट एका त्या प्रोवायडऱ्या म्हणटा तें गव्हर्मेंट हें तें तितून लागींच कॉपेल आसलें. पूण हांव बेगीन वेतालो आनी पयलें तेतून वेतालो. वचपाचें ना घाण गुट्टान. कोण सवर्ण आहात ते कोण मोबायल घेवन आहात, कोण भोंवतात, कोण आयले जाल्यार कोण ना आयले. मागीर एक सांग सकाळ फुडें काडला आनी ते हितून गेलो सकाळ फुडें आनी वचनाका एक धवो फूल लोभ घातलो पळय तेंचे येयलो हाकांत वान कोण येयलो तरी. आनी मागीर दुसरे दिसा गेलो आनी मागीर म्हाका कोण 2 जाण सांगूं लागले, फादर सदांच असो यो हांव, सदांच असो यो. आनी कित्याक हांव सदां येवं बाबा. ना फादर तूं येता दिसा आमचें घर न्हू बरें नितळ आसता. तूं येवपाचो आहा जाल्यार घर कितें आसता नितळ. ना जाल्यार घरान रावपाचें घाण गुट्टाण. कोण नंबर 1 2 केल्ले कडेन सगळें घाण गुट्टाण. मादर ट्रिजाची कित्याक आयलें तें थोडी फावटी काम करपाक आज करिनात. मादर ट्रिजाची कोणी ती उमेद येयना, ती पदवी मेळना. एक सांग मादर ट्रिजा विचारलें, मादर ट्रिजा तूं हें काम करता तें म्हाका दिसाक 50,000 लेगून दिल्यार हें काम म्हाका करपाक नाका. ही घाण गुट्टाण गार्बेज ही म्हज्यान सोंसपाक जायना. आनी मादर ट्रिजान ताका सांगलें तूं मरे दिसाक 50,000 म्हाका तुवें दिसाक 1 लाख लेगून दिल्यार हांवूय बी हें काम करपाक तयार ना. पूण हांव काम करता तें म्हजें न्हू. हें काम करता तें कोणाचें? देवाचें. हालेलुया, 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 हालेलुया. बाबा तुमच्या घरान कोण आसत, वाड्यान कोण आसत, हॉस्पिटलान कोण आसत, जायत वेळ हॉस्पिटलान वचपाचें ना. कोण अशी उडयल्ली आसात, कोण ना. केन्ना वचून आमकां तूं देवान भलायकी दिल्या, आगो तेजे बरोबर रावपाचो कोण ना, हांव येता, हांव रावतां, म्हज्यान हांव येता. थोडी मागीर रोगताकूच पळोवन कितें जालें गोळेन पडटात. भियेनाका. आमचे शेजाऱ्याक, आमचे समुदायीक बाबा जाय पडे जे गांवांत हांव जियेलो ते गांवचो उडगास करता हांव. आमचो गांव सादो गांव तो. कोण एकटो तो बरो ना, सगळीं धांवन येतालीं. कोणें रातची तर कितें बोवाळ जाली, आख्खो गांव कितें जाता, कितें एकठांय जाता. आयज कितें तेंच्या घरां बोवाळ जाता तांकां पळोवनी, आनी आमच्या घरां बोवाळ जाता तुका कित्याक पडला. असली वस्तू घेवन हो ही दयाळ कोणी जेवपाक जायना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आणि सातवी कुडीच्या फायद्याची कोरणी ती म्हणल्यार मेल्ल्यांक मातयेक लावची. कितें करची? मेल्ल्यांक मातयेक लावचे. मेल्ल्यांक मातयेक लावची. बाबा न्हू मेल्ल्यांक मातयेक लावप. मेल्ल्याच्या घरान दूख, कोणाचो पूत कोणाची माय आनी कोवीड पिडेन
जाणा तुमी घरां बोललोली कितें जालीं खाली जालीं कितलीं भुरगीं अनाथ जालीं पुढे देवाचें उतर सांगता तें म्हणल्यार मेल्ल्यांक मानान मातयेक लावची मानान मातयेक लावची नको जायत पाटी आमी काश्याव करता मानान काश्याव मान हांव नको ती इगोजीन कूड हाडली जाल्यार वो शिमतरी लेगून ती कूड आमी कितें करता धुपायता दाखोव ही पवित्र कूड म्हूण म्हणजे बाबड न्हू जायते पावटी ह्यो मानान मातयेक लावपाची गरज दुसरें मानान मातयेक लायता आसतना मेल्ल्यांक मातयेक लावं येता आसतना बाबड न्हू कांय वस्तू मनान दवरच्यो आमी तर मातयेक लावंक गेली नाल्यार ती कितें म्हणटली ती कितें म्हणटली न्हू हो आमचो भाव ही आमची भयण मेल्या मातयेची केल्ली ताची कूड मातयेक लायल्या आमी मातयेक लावंक वचूंक जाय पावणू असल्या भावान भयणाक आदार दिवंक फावो म्हाका उडगास आसा जायते पावटी जायते भाशेन पावतात जायते भाशेन ताका काशांव करूंक जाय ताका आनी कितें करूं जाय फोंड काडूंक जाय आनी कितें भाशेन आमचे समुदायाक परबी मेल्ल्या सगळे हुस्को मेल्ल्यांक बाबातान मातयेक लावप होय बी देवाचें आमकां एक बेळसांव कोणा लागीं कोणी एका ते पयशे घडोनात कोणी ताचो कोण ना पळया तुमी जायते पावटी आसुळ्यांगेर सगळीं येतात नासुळ्यांगेर आनी हांवें केन्ना जिवितांत चिंतूंक ना हें मरण दवरपाक एक 3 जाण एक 4 जाण देखून मनीस मेळ्ळो हें म्हज्या मनाक सदांच उरतलें एक 4 जाण देखून मरण व्हरपाक देवा आमी कितें जातलें काय आमचें हे मरण लेगून व्हरपाक कोण आनी मेल्ल्यांक कोणें मातयेक लावचें मेल्ल्यांनी होय जाणटेल्यांनी पिडेन आहात ताणें हॉस्पिटलान आहात ताणें मेल्ल्यांक मातयेक लावंक जाय कोणें जिव्यांनी आनी जांकां देवान बळ दिलां ताणी हालेलुया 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 हे वेळार जेजूची आमी आसा म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक जें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें सुमेची विश्वास दवर देवाच्या उतराचेर पातीन राव आनी जेजू बरोबर यात्रा करूंक तूं सामका पाव दोनिया बरें कोत्ता आसतना देवाचेर पाते वायटाक सांपडटा तेन्ना देवाक उलो मार जिवितांत सांडटा तेन्ना दी वाट सोत आनी जिवित ह्या संवसारान आनी सासणीक जिवितांत विस्वासता सोम्याचेर चलत आसतना
विश्वासा सोम्याची मोशा गायोना जुरुई वादोळ मोळबाची सुरगीच्या रस्त्यार हांव विश्वासाची तो म्हाका सांडचो ना विश्वासा सुम्याचेर विश्वासा सोम्याचेर चलत आसतना विश्वासा सुम्याचेर विश्वासा सोम्याचेर म्हज्या गायना मोशा गायोना जुरुई वादळ मोळबाचेर जुरुई वादळ मोळबाचेर सुरगीच्या रस्त्यार हांव विश्वासाची हांव विश्वासाची तो म्हाका सांडचो ना तो म्हाका सांडचो ना आसा म्हजो इश्ट आसा म्हजो इश्ट आसा म्हजो इश्ट आसा म्हजो इश्ट म्हजो मोगाळी म्हजो मोगाळी ताचेर पात येता ससनाच्या ससना म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें कोणाक एका तानेल्ल्याक पेलो भरून उदक दिशी जाल्यार ताची मजुरी तुका केन्नाच मेळ्ळ्या बगर रावचें ना हे वेळार आमचो आख्खो संवसार देवाच्या हातान घालूं आख्खो संवसार देवाच्या हातान घालूं मोगाक भावपणाक शांतीक समाधानाक हो संवसार भुकेला तानेला कितलींच भाव भयणां आपल्याच घरचीं कितल्याच पुतांनी आपल्या आवय बापाय घरांतली भायर घालून वाट सुरी केली कितल्या आवय बापायन घोडे आपल्या भुरग्यांक वाट सुरी केली कितले संवसारान मनीस अनाथांचे गरिबांचे सांडलोलेचे हक माडयतात आपूण व्हडले व्हडले क्रिमिदूर आसून गरिबांक चीर बोगलांडे घालून गरिबांक कोण कोण फाव करता असे मनाच्या मनशांची घडी समुदायन वायटाचो पाटलाव करपी उदीक वाडटात स्वताक उबी रावपी भोव थोडी म्हाका कित्याक पडला तुका कित्याक पडला अशें समाजाची वाट लायतल्या खातीर मागूया क्रिस्ती जिवीत स्वतान बोल्लोलें जिवीत जिज वाट स्वतानी जिवीत आयज 7 जाणां रीण दिता हांव गरजेक आकांताक पावता आपल्या चिंचिती नासतना दुसऱ्याक आदार दिता आयज हे महामारीचे पिडीन कितल्या जाणांचे बिझनेस कितल्या जाणांचे जॉब गेल्ले आसात म्हज्या ल्हानाक जें तुवें केलें तें तुवें म्हाकाच केलें पूण कांय जाणां 100 दिवन 200 घेवंक सोदतात
पवणू ही आस ते दुसऱ्याक देवान दुसऱ्याक दिवचे खातीर तुका दिला. जोत अशें न्हय दुसऱ्याचें रगत पिये तूं ताका जेवण दिता आनी ताचें रगत आनी मांस खा अशें न्हय. अशें मनशाची मनां बदल. तुझ्या कुटुंबा खातीर माग. तुझ्या घरान रावतल्यांक शांती समाधान माग. जाय ते भशेन जायत जाणां तुका आदार दिता. तूं मुकेलो, तूं तानेलो, तूं विगळो आसलो, तूं साणलेलो, तूं पातकान गुलाम जावन बोडकोणीन आसलो, तूं नेणार आसलो, हे वेळार आमची आख्खी पवित्री खातीर मागय. पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री, $3 billion Christian in the world, जेजू भशेन आमकां करूं म्हण मागया. जी भाव भयणां पिडेन आसा तांकां देवाचो आदार मागया. डायबिटीज, कॅन्सर, ब्रेन ट्युमर, हाडांची, कानाची, नाकाची, ब्रेनाची, इंटेस्टायन, किडनी स्टोन, लिवर, हे सगळी पिडेंतली आमकां सुटका दी मागया. Tus mozo asero, tus mozo rakonda, tus mozo mogali, tus mozo de, tu mozo asro. Tus mozo asero, tu mozo rakonda, tu mozo rakonda, tu mozo mogalis, tu mozo mogalis, tu mozo di, tu mozo di. सगळ्या काळ संतान तुका अर्घ्य दिता. सगळ्या जिवितान तुजे रूप पळोवंक सोदता, तुजे रूप पळोवंक सोदता. सगळे सोबतीन तुजी सेवा करता, तुझी सेवा करता. हांगा वसा, हांगा वसा, हांगा वसा, हांगा वसा. सोमिया हांगा वसा, हांगा वसा. सोमिया हांगा वसा, हांगा वसा. सोमिया हांगा वसा, हांगा वसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
Here I am, oh Lord, here I am, here I am, oh Lord, here I am, here I am, oh Lord, here I am, here Here I am, oh Lord, here I am, here I am, oh Lord, here I am, here I am, oh Lord, here I am, here I am. ये बेड़ा दिमी गलिया जांचले गोटा दिमी गला देवाक सांगा देवा हांगा वसा हांव तुजो आनी तूं म्हजो म्हज्या कुटुंबाची म्हज्या शेजाऱ्यांची जिवितान साडलेल्यांची जांकां हांवें दुखयल्या तांचेर जांकां हांवें आदार दिवंक ना तांचेर जी भाव भयणां जिवितान सगळीं साडलेलीं आसा तांचेर दुनियांचो आशिर्वाद घाल दुनियांचो आशिर्वाद घाल दुनियांची बोळडी हाले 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 एवढे गावची आशिर्वाद हाले कन्नडीची आशिर्वाद हाले तुझ्या काळजाचे हाले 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 Oh Lord, here I am, here I am. Oh Lord, here I am, here I am. Angawasa, Angawasa, Somia, Bavatan Angawasa, Angawasa. Somia Angawasa, Angawasa, Somia Angawasa, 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 Somia Angawasa, Angawasa. Somia Angawasa, Angawasa, Somia Angawasa, Angawasa. Hale, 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 hale,
हालेलुया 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 हालेलुया